नमस्कार सगळ्या मापशेकरांना श्री दत्त जयंतीची शुभेच्छा। फाल्या 19 डिसेंबर आम्ही 60वा मुक्तिदिन मनयता तेन्ना आम आदमी पार्टी या निमित्तान खास करून मापशेकरांना तसेच बाजूचे गांव जे आसा त्या लोकां खातीर एक हेल्थ चेकअप कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा। फाल्या 19 डिसेंबर सकाळी 9 वाजेच्या दनपारा 1 पर्यंत म्हापसा रेजिडेंसी मेन हॉल जो गांधी चौक कडे आसा थंय वो हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा। ह्या हेल्थ चेकअप चेक कॅम्पांत नामणेचे दोतोर आसतले, बर्वे क्लिनिकल लॅब आसतले, तशेंच मुक्ता ऑप्टिशियन आनी डॉक्टर पल्लवी धुमे ह्या कॅम्पाचे एसोसिएटेड आसा। ह्या कॅम्पांत शुगर चेकअप जातले केले जातले, तशेंच कॉलेस्ट्रॉल चेकअप, ब्लड शुगर, आय चेकअप आसतलो आनी डेंटल चेकअप आसतलो। तेन्ना सगळ्या म्हापशेकरांक विनंती आसा की हे कॅम्पाक गुजरात येवचो आनी फायदो घेवचो। हेल्थ इज वेल्थ अशें म्हणलें जाता आनी प्रिवेंटीव हेल्थ चेकअप एकदम गरजेचें आसा। आयचें इतलें धांवपळचें जिवन आसा, इतलें स्ट्रेसफूल जिवन आसा, तातूंत हो चेकअप करप खूब फायदेशीर जातलो। त्या खातीर ते देखून तुमचे कडेन मागता फाल्यां मुजरत येवचे 9 ते 1 पर्यंत म्हापसा रेजिडेंसी मेन हॉलांत आनी हे कॅम्पाचो फायदो घेवचो। देव बरें करूं।